भोवन आनी भयणीनो नमस्कार. आयच्या 70व्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगासो स्वागत सर्व कार्मेलीत याजकांक. 70th कार्मेल बायबल क्लास. आदल्या क्लासींत आम्ही उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आणि 9 अध्यायांत 1 तावन 30 वळी पर्यंत शिकल्या. जेनेसिस चॅप्टर 29 वर्सेस 1 to 30. थंयसर खंयच्यो संगती आमी शिकल्या. उदेंतीच्या लोकांचो देश कानान म्हळ्यार अर्थ कितें. जाकोब त्या गावाक येवन पावल्लो, सो तो देश म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजल्या. त्या गावाक आयिल्ल्या वेळार जाकोब पयलें एका बांय लागीं बकऱ्यांचे 3 हिंड पळयता. थंयसर आसलेल्या गवळ्यांक तो भेटता. त्या बांय लागीं राहेल वा रेचेल येता. उपरांत जाकोब रडता. त्याच्या रडण्याक कारण कितें म्हूण आमी समजल्या. एका दादल्यान स्त्रियेक बांय लागीं मेळची दुसरी खंयची गडितां आसात, आनी ह्या सर्व गडितांनी आमकां पळोवंक मेळचे सामान्य विशय खंयचे. पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रत्येक जावन सुरवेच्या 5 बुकांनी आनी जुआंच्या वांजलांतलें तें गडीत जेजून समारियागार स्त्रियेक मेळचें हें आमी सकट पळयलां. वय मू. त्या उपरांत अब्रामाचो सेवक, जे कोणाक नांव दिवंक नातल्लें, आनी जाकोब ह्या दोगां सेवकां मदें पळोवंक मेळचे संगती जावं डिफरन्स, व्यत्यास वा सामान्य अंश तें आमी पळयलां. लाबान जाकोबाक कशें फसयता. प्रत्येक जावन लाबानाच्या धाकट्या भयणीचेर जाकोबाक मोन जाल्लें. तिका आपणाची पोतीन गर्ण घेवंक तो आशेतालो, पूण लाबान ताका राहेलाक दिवच्या बदलाक लेहाक दिवन ताका मोस करता. आनी उपरांत जाकोब कशें लेहाकी राहेलाकी आपणाची पतीन कर्ण घेता हें आमी पळयलां. उडास आसा म्हणून हांव चिंता. आज आमी ह्या अध्यायाचो 11सो वांटो समजूंक प्रयत्न करया. तो जावन आसा 29th chapter verse 31 to chapter 30 verse 24. 20 आणि 9 अध्यायाच्या 30 आणि 1 वळीतावन 30वो अध्याय वळ 20 आणि 4 ह्या एका भागांत जाकोबाच्या कुटुंबा विशयंत आनी जाकोबाच्या बायलां मदल्या संघर्शा विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. जेकब्स फॅमिली अँड द रायवलरी बिटवीन हिज वायव्स. कितें तें आमी पळोवया. जाकोब तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 44. जाकोब लेहाचो मोग करिना म्हणून सर्वेस्परान पळयलें. लाबानाक दोगी दुवो, एक लेहा मालगडें आनी राहेल वा रेचेल धाकटें.
सो लाबानान जाकोबाक मोस करून व्हडल्या भयणीक त्या काजाराच्या पयल्या रातीच्या वेळार जाकोबा सरशी धाडला आनी खंडीत जावन जाकोबाक लेयाचेर मोग नातुरलो, कित्याक तें पळोवंकय तितलें सोबीत नातरलें आनी इल्लें अस्कत आसलें. देखून ताणें तिका भुरगीं दिलीं. पळया, लेहाचेर जाकोबाक मोग नातरलो आनी आतां मोग हाडचे खातीर देव कितें करता, जाकोबाक लेहा मुखांतर भुरगीं जल्मशें करता. पूण राहेल वांझडी उरली. लेहा गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, सर्वेस्परान म्हजी किरकोळाई देखली, ह्या फुडें म्हजो दादलो म्हजो मोग करतलो. देखून तिणें ताका रुबेन म्हूण नांव दवरलें. सो जाकोबाच्या पयल्या पुताचें नांव रुबेन. ती परतून गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, म्हजो दादलो म्हजो मोग करिना म्हणून सर्वेस्परान आयकलें, देखून ह्या पुताकी ताणें म्हाका दिलो. ताका तिणें सिमेयोन म्हूण नांव दवरलें. आनी एक पावटी ती गर्भेस्त जाली आनी एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, आतां जाल्यार म्हज्या दादल्याचो बांद म्हजे कडेन घट जातलो, कित्याक हांवें ताका तेगा पुतांक दिल्यान. देखून तिणें ताका लेवी म्हूण नांव दवरलें. उडास दवरा, ही नांवां गरजेचीं ती. उपरांत ती परतून गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें ताका जुदा म्हूण नांव दवरलें. उपरांत तिका भुरगीं जल्मलीं नात. थंयसर दोगां भावां मदें झगडें जाल्लें, एसाव आनी जाकोब. आतां हांगा दोगां भयणी मदें झगडें जाता आनी अशें कुटाम फासळटा. आनी भुरगीं जावच्या त्या एका विशयाचेर तांकां झगडें जाता. कितें म्हळ्यार लेहाक भुरगीं जातात आनी राहेल वांझडी जावन उरता. आनी आमकां कळीत आसा, भुरगीं जालीं म्हळ्यार देवान तांचेर आशिर्वाद घाला म्हूण त्या दाळा अर्थ आसलो. जर तांकां भुरगें जावना जाल्यार देवान तांचेर शिराप घाला म्हणून समाज तशें लेखताली. राहेलान आमी आतां 30व्या चॅप्टरांत आसा, पूण तोच विशय कंटिन्यू जाता देखून आमी मुखारून वेतल्या. राहेलाच्यान जाकोबाक भुरगीं दिवंक जालें ना, कित्याक ती वांझडी आसली. देखून तिणें आपले भयणीचो मोसोर केलो. सामान्य आहे. जाकोबाक तिणें म्हळें, म्हाका भुरगीं दी, नांतर हांव मरता. जाकोबाक राहेलाचो राग आयलो. पण येदोळ ताका मोग आसलो, पूण आतां तिणें हें उतर म्हळें देखून ताका राग आयलो. ताणें म्हळें, तुका भुरगीं जायनाशीं केल्ल्या त्या देवाचो जागो हांवें घेतला म्हूण तूं चिंताय? तिणें जाप दिली, म्हजी साकर्ण बिल्ला हांगा आसा, तिचेशी वच. तिणें म्हज्या उस्क्यारच प्रसूत जायशें करता आनी तिचे वरवीं म्हाका भुरगीं मेळटलीं. अशें तिणें आपले साकरणीक ताची बायल करून दिली. जाकोबान तिचे कडेन एकवट केलो. बिल्ला गर्भेस्त जाली आनी एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली. राहेलान म्हळें, देवान म्हाका नीत करून दिल्या. म्हजो ताळो ताणें आयकला आनी म्हाका एक चेरको भुरगो दिला. देखून तिणें ताका दान म्हूण नांव दिलें.
राहेलाची साकरन परत्यान गर्भेस्त जाली आणि जाकोबाक तिने आनी एक पूत दिलो. राहेलान म्हळे म्हजे भयणी कडेन कठीण झगडें हांव झगडल्या आनी जिखल्या. देखून तिने ताका नफ्ताली म्हूण नांव दिलें. मुखार सून वाचता इल्लें. आतां लेहाक भुरगीं जल्मल्यांत 6 चेरके. ताचे उपरांत ती प्रसूत जाली ना. ह्या वेळार राहेलान कितें केलां, ताच्या सेवकीक जाकोबाक बायल कशी दिल्या आनी तिचे तावन ताका 2 भुरगीं जल्मलीं. तेन्ना लेहाक मोसोरसूर जालो. आतां ती कितें करता पळया. 9th वर्स. आपणाक फुडें भुरगीं जल्मनात म्हूण लेहाक कळटच तिने आपले साकरणीक जिल्फाक जाकोबाची बायल करून दिली. जाकोबाचे चान्स म्हणयेत. 2 भयणी आनी 2 भयणीच्यो साकरणी. सो आतां लेहाची साकर्ण ताची बायल जाता. तिचे नांव जिल्फा. जिल्फान जाकोबाक एक चेरको भुरगो दिलो. लेहान म्हळें हांव नशिबवंत. देखून तिने ताका गाद म्हूण नांव दिलें. लेयाचे साकरणीन जाकोबाक आनी एक पूत दिलो तेन्ना लेयान म्हळें कितली भागी हांव. आतां स्त्रियो म्हाका भागी म्हणटल्यो. देखून तिने ताका आशेर म्हणून नांव दिलें. ह्या भयणी मदें कॉम्पिटिशन आसलें गे जाकोबा वट्टू कोणें न्हिदचें गे म्हूण आनी कोण ताका भुरगीं करून दिता गे म्हूण. आनी तांच्यान जायना म्हणटना आपणाच्या सेवकींक कामाच्या चेडवांक जाकोबा सांगाता न्हिदोंक ती सोडटात. पळया कितलो तांचे मदलो एक वैमनस म्हणून आमी हांगा तावन समजून घेवं येता. आनी मात्र न्हय, आनीक फावटी जाय जाल्यार इतलो वांटो वाचा. तांणी तांच्या भुरग्यांक दिल्लीं नांवां आसात पळया, तांकां एकामेकाचो राग कितलो, द्वेश कितलो म्हणून ताचे मुखांतर कळटा. पळय हर एक नांवाच्या पयलें तांच्या मोतीन कितें चिंताप आसलें तें थंयसर सांगलां. आनी हें चिंताप आमी गुंडायेन पळयलें जाल्यार हांचे मदलो राग कितलो गे म्हूण आमकां कळटा. आतां केन्ना राहेल जाकोबाक फूड करता आनी म्हणटा म्हाका भुरगीं जायशीं कर नांतर हांव मरता. ह्या वेळार जाकोब कितें म्हणटा गे म्हळ्यार भुरगीं दिवचें दिनासतना रावचें म्हजें काम न्ही, तें देवाचें देणें. आनी खंडीत जावन जर जाकोबाक लेया मुखांतर भुरगीं जाल्यांत जाल्यार आतां प्रॉब्लेम कोणातय? राहेलातय, जाकोबातय न्ही. कित्याक एका स्त्री येतावन ताका भुरगीं जाल्यान. सो आनी एका स्त्री येतावन जायनान म्हळ्यार खंडीत जावन प्रॉब्लेम आसचें राहेलातय. त्या देखून तो म्हणटा हें म्हजें काम न्ही, हें देवाचें काम. त्या देखून म्हाका तूं चुकीदार करिनाका म्हूण. आतां मुखार 14 to 16 हांगा कितें जाता पळोवया. गोव लुवच्या वेळार रुबेन शेताक गेलो. रुबेन कोण? मालगडो पूत, लेया ताची आवय. आनी थंय ताका दुदाईम जडां मेळ्ळीं. पळया हांगासर आनी एक विशय थंयसर फूट नोटार सांगला पळया. तुमच्या बायबलाच्या त्या पेजीच्या सकयल आसा. चॅप्टर 3 वर्स 3 राहेल म्हणटा म्हज्या साकरणीक तूं काण घे आनी तिचे उदेशीं भुरगीं दी. तिणें म्हज्या उस्क्यारच प्रसूत जायशें करता आनी तिचे वरवीं म्हाका भुरगीं मेळटलीं म्हूण. त्या विशयी थंयसर सांगला पळया. साकरणीक भुरगें जल्मल्ल्या वेळार त्या भुरग्याक आपल्या दोंपरा वयर दवरून पोसकी आवय ताका आपलेंच भुरगें करून घेताली. ती एक रीत. 14 परतून पाटयेया. गोव लुवच्या वेळार रुबेन शेताक गेलो आनी थंय ताका दुदाईम जडां मेळ्ळीं.
ताणे ती आपले आवयक हाडून दिली. राहेलानं लेयाक म्हळे, तुझ्या पुतान हाडलेल्या दुधाईम जडांतली थोडी म्हाका दी. तिने जाप दिली, म्हज्या दादल्याक तूं व्हरून गेलाय तें तुका पावना. आतां म्हज्या पुतान हाडल्ली दुधाईम जडांय व्हरूंक तूं पळयताय. राहेलान म्हळें, तूं तुज्या पुतान हाडल्ली जडां म्हाका दिताय जाल्यार तुवें आज रातीं जाकोबा सांगाता न्हिदयेत. जाकोब शेतांतावन फाटीं आयलो तेन्ना लेया ताचेशी वचून म्हणा लागली, आज रातीं तुवें म्हजे सांगाता न्हिदोंक जाय. म्हज्या पुतान हाडिल्लीं जडां दिवन राहेलाक दिवन हांवें तुका जोडून घेतला. देखून ते सांजेर जाकोब तिचे सोबे न्हिदलो. कालें दुधाईम जडां त्या विशयंत बायबलांत सकयल बरयलां पळया. दुधाईम एक जडाचें नांव. इंग्लिशांत मेंड्रेक म्हणटात. ह्या जडाची पाळां गर्भसंभवाक एक वखद कशें उपकारतात म्हणली पातयेणी आसली. सो क्लियर जालें. आतां पळया हांगसर कितें जाता गे म्हळ्यार राहेलाक भुरगीं नात आनी थंय लोकां मदें असली एक पातयेणी आसली की दुधाईम जडाची फाळां गर्भसंभवाक उपकाराचीं जातात म्हणून. भुरगीं नातल्लीं जोडी भुरगीं जोडचे खातीर जायते प्रयत्न करतात. मागणें करतात, वखद करतात, थेरपी करतात. कित्याक एका भुरग्याचो जल्म तांच्या काजरी जिवितांत संतोष, समाधान आनी तृप्ती हाडटा. ते देखून राहेला म्हणटा लेया लागीं, आळे तुज्या पुतान ती जडां वा ती पाळां हाडल्यांत ती म्हाका दी. आतां लेया पळया तें बारी हुशार आसा. थंयसर एसाव भूक लागून आयिल्लो आनी ताणें म्हळें जाकोब लागीं म्हाका इल्लें वाड म्हूण. जाकोब म्हणालो, तुजे प्रॉपर्टी रायट्स दिताय जाल्यार आस्तीचो वांटो दिताय जाल्यार हांव तुका वाडटा म्हूण. एसाव म्हणालो, आस्तीचो वांटो घालें काण घे तुका म्हूण. तशें हांगा पळया राहेलाच्या अस्कतकायेचेर कशें लेया फायदो जोडटा म्हूण. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक तो व्हरून गेलाय, आतां म्हज्या भुरग्यान हाडिल्ली जडांय तुका जाय गे म्हूण. जडां हांव तुका दिता पूण आयचे राती जाकोबाक म्हजे सांगाता न्हिदोवंक सोडू म्हूण. आतां एक्चुअली पळोवंक गेल्यार लेया ताची अधिकृत पोतीन. कित्याक पयलें काजार जाल्लो तो कोणा लागीं? लेया लागीं. ताका कळीत आसूं दी, कळीत नासता आसूं दी, ती ताची हक्काची बायल. पूण राहेलान ह्या पयल्या बायलेचो जागो ओडून घेतला. म्हळ्यार लेयाक ती दुसरी बायल कशें लेखताली आनी आपुणूच पयली आनी हक्काची बायल कशें ती चलताली. त्या देखून कोणा वट्टूक जाकोबान त्या राती न्हिदचें म्हूण कोण निर्धार घेतालो? राकेल, रेचेल. त्या देखून हांगा लेया तिचेर बदलाम घालता पळया. मुखार कितें जालें पळया. देवान लेयाचें मागणें आयकलें, ती गर्भेस्त जाली आनी तिणें आपलो 5वो पूत जाकोबाक दिलो. लेयान म्हळें, म्हज्या दादल्याक म्हजे साकर्ण दिल्ले खातीर सर्वेस्परान म्हाका प्रतिफळ दिला. देखून तिणें आपल्या पुताक इस्साकार म्हूण नांव दिलें. लेया परतून गर्भेस्त जाली आनी आपलो 6वो पूत तिणें जाकोबाक दिलो. लेयान म्हळें, देवान म्हाका एक सोबीत इनाम फावो केला. आतां म्हजो दादलो म्हजो स्विकार करतलो, कित्याक हांवें ताका 6 जण पूत दिल्यात. देखून तिणें ताका जेबुलन म्हूण नांव दिलें. निमाणें तिका एक चेडूं भुरगें जल्मलें आनी तिणें ताका डिना म्हूण नांव दिलें. तुमचे थंय जायत्यांक डिना म्हूण नांव आसतलें. तें नांव हांगा बायबलांत आसा.
उपरांत देवान राहेलासोय उगडास दवरलो. पण हांगसर जाकोबान देवा लागीं मागला म्हूण सांगोना. उडास दवरा केन्ना रेबेक्काक भुरगीं नातलीं इजाकान मागलें. कितलीं वर्सां? सुमार 20 वर्सां. आनी देवान ताचें मागणें आयकलें. पूण हांगसर तशें कांय सांगोना, बदलाक देवानच राहेलाचो उगडास दवरलो म्हणून सांगला. आमी पळयलां हाच्या पयलें जाकोब तितलो एक भक्तिवंत मनीस न्ही, तो संवसारी मनीस. तिचें मागणें ताणें आयकलें आनी ती कांय भुरगीं जल्मशीं केलीं. ती गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, देवान म्हजी अमर्याद पयस केला. तिणें ताका जुजे म्हूण नांव दिलें. आनी ती म्हणाली, सर्वेस्पर म्हाका आनी एक पूत दी. सो आमकां हांगा कितले पूत जाले म्हळ्यार हांगा जाकोबाची भुरगीं कितलीं जालीं आतां? लेख घालया. लेहा तावन, लेहा कोण? लाबानाची धू. लेया आनी राहेल वा रेचेल बोबोयण्यो. सो लेया तावन पयलो रुबेन, दुसरो सिमियोन, तिसरो लेवी, चवथो जुदा, पांचवो इसाकार, सवो जेबुलान आनी एक दू डीना. सो पूत. ताची सेवकी जिल्फा. जिल्फा तावन गाद आनी आशेर. कितले जाले ओट्टो? 8 जाले. राहेला तावन जुजे आनी बेंजामीन. तो मुखार येता. आनी राहेलाच्या सेवका तावन, सेवकी बिल्ला ताचें नांव, दान आनी नाफ्ताली. इतले भुरगीं जाकोबाक जल्मल्यान. ओट्टू कितले जाले? 12 जाले. सो आतां हांवें तुमकां सांगचें म्हणना, मुखार इस्रायेलाच्यो 12 कुळयो हांगाच आसात. सो बापूय मात्र एकलो, पूण आवयो वेगवेगळ्यो. तर जुजेचेर ताच्या भावांक कित्याक राग आसलो, कित्याक मोसोर आसलो, हाका जाप हांगासर आमकां मेळटा. वैगी वय मुखार कितें जाता पळया. एक विशय पात्रियर्कांच्या बायलां पैकी रेबेक्काच्या मोरणा विशयंत पवित्र पुस्तकांत बरोवंक ना. ती एक गजाल उडास दवरा. आतां जुजे म्हणून तिणें तिका जल्मल्ल्या पुताक नांव दिलें. अर्थ असो की लेटीम ऍड म्हणून, तो कुटसुंदी म्हणून अर्थ जाता. हांगासर तिणें सांगचे प्रमाणे देवान सर्वेस्पर म्हाका आनी एक पूत दिवं हाळे तेंच हांगा अर्थ जाता. लेटीम ऍड म्हणून इंग्लिशान जाता. कोंकणीन जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका आनी एक पूत दिवं म्हणून. म्हळ्यार आनी एक पुताक ती आशेता, लालयता. आनी मुखल्या वांट्यांत आमी कितें पळयता गे म्हळ्यार 7 वर्सां लेया खातीर तो काम करता. कोण? जाकोब. कोणा सरशीं? लाबाना सरशीं. आनी 7 वर्सां राहेला खातीर तो काम करता. आतां 14 वर्सां 14 वर्सां लाबाना सरशीं काम करून ताणें लाबाना तावन वचोचें पाटी ताच्या गांवाक. पूण ताका वचोंक जायना. आनीकी 6 वर्सां ताणें थंयसर काम करचें पडटा. आनी ह्या संदर्भार मोगाळ भोवन न्ही बडिनो, जे केन्ना तो पाटी ताच्या गांवाक वेता पळया, तेन्ना पयलेंसो जाकोब हो न्हयच न्ही. पयलें तो स्वार्थी आसलो. ताचे थंय दिनवसणेची भोगणां नातलीं, अनग्रेटफूल. तो स्वार्थी, सेल्फ सेंटर्ड. हें सकड नितळ जावन एक बरो बागेवंत सांत जावन जाकोबान पाटयेचें ताका आमकां पळोवंक मेळटा. पयलें ताका देवाचेर तितलो विश्वास नातलो, पूण पाटी वेता आसतना देवाक आपणाच्या बापायन, आपणाच्या आज्यान आराधन केल्ल्या एका निजा देवाक आपणाचो देव करून तो वेता.
वेच्या पयलें कितें घडलें म्हणून हांगासर ह्या वांट्यांत आमकां सांगलां तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. 25 to 36. Jacob asked Laban to release him and they strike a bargain. जाकोब म्हणटा म्हजो वेळ जालो, म्हाका पाटी वचूंक सोडू म्हूण. राहेलान जुजे जल्मल्ल्या उपरांत जाकोबाक लाबानाक सांगलें. राहेलाक जुजे जल्मल्ल्या उपरांत जाकोबान लाबानाक सांगलें, म्हाका वचोंक दी आनी हांव म्हज्या गांवाक पाटी येतां. आतां हांगासर ह्या मुखल्या वांट्यान आमकां परतून परतून पळोवंक मेळचो शब्द म्हळ्यार काम, सेवा, वर्क, सर्वड, सर्वीस म्हणलो शब्द. जेन्ना राहेल वांजडी आसली त्या वेळार जाकोब पाटी गांवाक वचूंक प्रयत्न करना. आतां जुजे जल्मल्ल्या उपरांत मात्र तो म्हणटा लाबाना लागीं म्हाका पाटी वचोंक सोडू म्हणून. कारण कितें आसतलें? कारण कितें गी म्हळ्यार लाबान पाटी वचोंक ताका सोडचो ना म्हणचो एक दुबाव ताका. कित्याक तो लाबानाच्या हाताखाल एक सेवक जावन काम करते आसा. सेवक म्हणटना ताका ताचेंच म्हणलें हक्क ना. धनयान सोडल्यार मात्र ताणें वशीत, एकदा वेळा सोडना जाल्यार. दुसऱ्यान येदोळूच राहेलान म्हणा म्हाका भुरगीं दिना जाल्यार हांव मरता म्हणून. आतां ती ताचे सांगाता पाटी कानानाक वचूंक ताच्या गांवाक वचूंक तयार आसा गी? तयार ना, तयार ना. त्या देखून हो समाधानेन राखता. आतां बायल ताची, भुरगीं ताची, लाबाना लागीं ताणें विचारिचें म्हणून कितें गरज आसा ताका? खंडीत जावन भुरगीं ताची, बायल ताची जाल्यार लाबानान कितें केल्लें? ताच्या दुवांक राहेल आनी लेयाक तशेंच तांचे मुखांतर जल्मल्ल्या भुरग्यांक ताची प्रॉपर्टी कशें तो लेखतालो. कितें म्हळ्यार हो जाकोब ताच्या हाताखाल एक सेवक आसलो, हांवें येदोळच म्हणले प्रमाणे, आनी हाका ताचींच म्हणली हक्कां नातली. ताका जाय जाल्ले बरें ताणें करूंक जाय नातलें. त्या देखून ताणें हाका नमस्कार करन ताचें परमिशन विचारचेच पडटा. आनी त्या कालाची स्थिती तशी आसली, सामाजीक कानुनाय तशी आसली. द लॉ कोड ऑफ हम्मुराबी स्टेटेड that the free-born wife of a slave remained free along with her children. But Hittite law stated that a free-born wife of a slave and her children become the property of the slave's master. हारानांत हिटाईट म्हणलें कानून आसलें आनी त्या कानुना प्रमाणे गुलामाक जल्मल्ली भुरगीं आनी ताची बायल ताच्या धन्याची आस्त सोडून गुलामाची आस्त न्हय. पूण उपरांत हें कानून बदलता. खंयच्यांत सिनाय पर्वतार जाल्ल्या वा थंयसर दिल्ल्या त्या कानुना प्रमाणे एक्सोडस चॅप्टर 21 वर्स 3 to 4 थंय कितें सांगता गे म्हळ्यार देव, तो एकलोच आयिल्लो जाल्यार तो एकलोच वेतलो. लग्न जावन तो आयिल्लो जाल्यार ताची बायल ताचे सांगाता वेतली. ताच्या धन्यान ताका बायल दिल्ली जाल्यार आनी तिका पूत आनी दुवो जल्मल्यान जाल्यार बायल आनी भुरगीं धन्याची जातली आनी ताणें एकल्यानच वेचें. जाकोब म्हणटा पळय, तुजी सेवा करून हांवें जोडून घेतिल्ल्या म्हज्या बायलांक आनी भुरग्यांक म्हाका दी आनी हांव भायर सरतां. पळया, तुजी सेवा करून उडास दवरा. हांवें तुजी कितली बरी सेवा केल्या म्हूण तूं जाणाय. लाबानान ताका म्हळें, हांव तुका मानवलां जाल्यार तुका लागून सर्वेस्परान म्हजेर आशिर्वाद घाला म्हूण ज्योतिश्य विचारून हांवें समजून घेतलां. तुका कितली मोजुरी जाय म्हूण विचार आनी हांव तुका ती दितां. लाबानाचो सेवक जावन जाकोब काम करता आसतना लाबानाक जायतें बरेंपण जालां. ताची ग्रेस्तकाय वाडल्या. पळय, केन्ना
जाकोबू पयले राहेलाक मेळिल्लो तेन्ना तेंच गोवळ्याचें काम करताले आनी स्त्रियांनी प्रत्येक जावन चलयांनी असलें कश्टांचें काम करूंक नातलें. तांणी काम करचें केदळा प्रत्येक जावन त्या घरांत कोणी दादले कामाचे नान जाल्यार वा कोणी चेरके भुरगे नान जाल्यार मात्र असलें कश्टांचें काम करूंक स्त्रियो वयतालो चोड नान तर ना. आतां जाकोब ताचो सेवक जावन काम केल्ले उपरांत ताचें तें जायतें बरेंपण जालां आनी हें ताणें एका ज्योतिशांतावन समजून घेतलां. डिविनेशन म्हूण पळया थंयसर एका निजा देवाचें आराधन नातलें म्हणून हांगासर कळटा. तोच म्हणटा पळया, हांवें ज्योतिश विचारून समजून घेतलां. ज्योतिशांनी सांगलां अळे तो जाकोबाक देवान आशिर्वाद घाला आनी त्या वरवीं तुका असलें बरेंपण जालां म्हूण. खंडीत जावन हांगा देवाचें आशिर्वाद जाकोबाक आसा आनी देवान अब्राहमाक दिल्लें एक बेसांव आसा. कितें म्हळ्यार जे कोण तुका बेसांव दितात तांकां बेसांव मेळटले, जो कोण तुजेर शिराप घालता ते शिराप मागून घेतले. आतां लाबानान येदोळ म्हणसर जाकोबाक बऱ्यान चलयलां देखून देवान जाकोबा मुखांतर लाबानाचेर बेसांव घालां. आतां मुखार पळया, हाच्या पयलें अशेंच बेसांव मेळिल्लें आसा. अभिमलेक म्हणून गोताम तुमकां, अभिमलेक राय. अब्रामाच्या काळार अभिमलेकाक बेसांव मेळ्ळें. तशेंच इजाकाच्या काळार इजाका मुखांतर अभिमलेकाक बेसांव मेळ्ळें. कित्याक हे दोगी अभिमलेक बापोयेनी पोतू इजाकाक तशें अब्रामाक तांणी कांयच बादा करूं ना. पूण हांगासर हो लाबान आसा पळया, जाकोबातावन ताका बेसांव मेळ्ळा म्हूण वळखता जाल्यार तो तसलें एक दिनवसनेचें मोन ताचें थंय ना. उपरांत आमी पळोवचे प्रमाणे ताका आनिकी आस्तीचो वांटो वा आस्तीचेर चड आशा आनी जाकोबाक आनिकी तो आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करचें आमी पळयता. म्हळ्यार जाकोबा वरवीं म्हाका देवाचें बेसांव मेळटें आसा, त्या देखून ह्या जाकोबाक आनिकी थोडीं वर्सां म्हजे वट सांगता दवरलें जाल्यार म्हाका आनिकी बेसांव मेळटात न्ही. आतां वसोंक सोडलें जाल्यार मागीर कोण आतां बेसांव मेळची. पळया कसलो स्वार्थी लाबानगी म्हूण. जाकोबान जाप दिली. पळया तो विचारता तुका मजुरी कितली जाय गे म्हूण. ताची चिंता पळया, मेटेरियल वा बिझनेस मायंड ताचें कितलें आसा गे म्हूण. जाकोबान जाप दिली, हांवें तुजे खातीर कितलें बरें केलां आनी म्हजे जतने काल तुजे हिंड कशे वाडल्यात म्हूण तूं जाणाय. हांव हांगा येवच्या आदीं तुजे कडेन थोडेच आसलेले ते आतां मजबूत वाडला. हर एक पावल हांवें काडटना सर्वेस्परान तुका आशिर्वाद दिला. आतां हांवें म्हज्याच घराण्या पासून वावुरचो तो वेळ आयला. सो येदोळ म्हणसर हांव तुजे सांगता रावलां, तुजे सांगत हांवें काम केलां आनी देवान आशिर्वाद दिला. त्या देखून आतां काम केल्लें पुरो, आतां म्हाका वचोंक सोड म्हूण तो म्हणटा. लाबानान ताका विचारलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय. जाकोबान जाप दिली, म्हाका तुवें कांय दिवचें नाका. हांवें सांगिल्ले प्रमाणे तुवें केल्यार परतून तुज्या हिंडाक पोसूंक आनी राखोवंक हांव तयार आसा. पळया आतां हांगासर जाकोब ताची कॅसेट बदलिता. तो म्हणटा पळया, येदोळ ताका वचोंक जाय आसलें. आतां तो म्हणटा पळया, हांवें सांगिल्ले प्रमाणे तुवें केल्यार परतून तुज्या हिंडाक पोसूंक आनी राखोवंक हांव तयार आसा. कित्याक म्हळ्यार जाकोबाक आतां कळ्ळां हो लाबान आपणाक बेश्टें वचोंक सोडते ना, हो आनिकी म्हाका हांगा रावयते आसा. त्या देखून आतां जाकोब कितें करता, लाबानाक एक बूट शिकोवंक पळयता. पयलें लाबानान ताका फसयल्लें, आतां लाबानाक तो फसोवंक पळयते आसा. तो म्हणटा पळया, आज हांव तुज्या हिंडा मदें वेतलो. हर एक काळ्या रंगाचो बोकरो आनी चितां वा कथां आसलेलो हर एक बोकडो विंगड कर. आनी असल्यो मोनजातीच म्हजी मजुरी. ह्या फुडें म्हजे मजुरीची तपासणी करूंक तूं येताना म्हज्या प्रामाणीकपणा विशीं समजून घेवंक तुका सलीस जातलें. म्हजे कडेन चितां आनी कथां नासलेलो बोकडो आसल्यार
आनी काळो रंग नातलेलो बोकरो आसल्यार त्यो मोनजाती हांवें सोरल्यात म्हूण तुवें समजोवचें. बरें म्हळें लाबानान. तुवें सांगले प्रमाणे जावं. पूण त्याच दिसा लाबानान बोकड्यां पैकी पाटे वा चितां आसलेली हर एक मोनजात आनी काळ्या रंगाचे बोकरे ही सर्व वेगळीं केली आनी तांची जतन घेवंक आपल्या पुतांक नेमले. 3 दिसांनी करयेत जाल्ल्या पयणाचे वाटेचे अंतर ताचे आनी जाकोबा मदें दवरून तो पयस सरलो. जाकोबान लाबानाच्या उरलेल्या हिंडाची जतन घेतली. आतां पळया, लाबान म्हणटा तुका कितले पयशे जाय, तुजी मजुरी कितली, इतली वर्सां तुवें काम केलें न्ही, 14 वर्सां, कितली मजुरी सांग. जाकोब म्हणटा म्हाका मजुरी नाका, बदलाक म्हाका बोकरे जाय. आनी ते खंयचे, एक विशेष नमुनेचे बोकरे. खंयचे ते पळया, काळ्या रंगाचो बोकरो आनी चितां वा कथां आसलेलो हर एक बोकरो विंगड कर म्हूण. आतां एक्चुअली पळोवंक गेल्यार तसले बोकरे चड आसले. आतां जाकोब म्हणटा ते बोकरे म्हाका जातले, उरले तुका. आतां ते बोकरे चड आसल्यान जर ते जाकोबाक गेले जाल्यार हाका कितें मेळटा, हाका कांय मेळना. त्या देखून तो कितें करता, जाकोबाक मेळ जे आसले बोकरे लो विंगड करून तांकां आपणाच्या पुता सांगात धाडटा. जाकोबातावन सुमार 3 दिसांचे पयण करचे तितले पयस त्या बोकऱ्यांक आनी ताच्या पुतांक धाडून थंयसर दवरता. आनी थोडे मात्र हांगा जाकोबाक दिसचे बरी तो दवरता. पळया कितलो कण्णोज्जिगी म्हणटा. मुखार पळया, जाकोबान 3 विविध रुखांचे फांटे काडले आनी मोदे मोदे तांची साल काडून तांचेर धवे पाटे दिसशे केले. जानवरां उदक पिवंक येताना उदकाच्या मोरग्या मुखार ताणें ते फांटे दवरले. उदक पिवंक येताना मोनजाती जोडी जातल्यो देखून ताणें ते थंय दवरले. फांट्या मुखार जोडी जाल्ल्या मोनजातींक पाटे, चितां वा कथां आसलेलीं पिलां जालीं. आतां जाकोबो हांगासर एक मॅजीक करता. मॅजीक कालिंग म्हळ्यार त्या काळार असली एक चिंता आसलेंगी एका प्रत्येक जावन पॉप्युलर, आल्मंड आनी प्लेन ह्या रुखांक एक मेडिसिनल पावर आसा म्हणून लोक पातयेतालो. आनी ह्या रुखांच्या फांट्यांतावन वा त्या रुखांच्या प्रभावांतावन मोनजातींक जल्मच्या पिलांक एक प्रत्येक बोण येवंक कारण आसा. मात्र न्ही त्या मोनजातींक भुरग्यांक म्हळ्यार पिलांक दिवचें तसलें एक साध्यता चड आसा म्हणून तांचें चिंतप जावन आसलें. It has also been suggested that each of these 3 trees, poplar, almond and plane, have medicinal uses and that the water treated with these branches increase the power of fertility of the animals. पण त्या देखून तो अशें हांगासर एक आयडिया करते आसा. जाकोबान बोकड्यांक बोकड्यांतावन वेगळें केलें आनी तांणी लाबानाच्या हिंडाचे पाटे आनी काळो रंग आसलेल्या मोनजातींक मुखामुखी पळयशें तांकां ताचे समकर दवरलें. अशें ताणें आपलोच एक हिंड केलो आनी लाबानाच्या हिंडातावन पयस दवरलो. घटमुटू मोनजाती जोडी जातना जाकोबान उदकाच्या मोगऱ्या मुखार फांटे दवरले. पूण नित्रांनी मोनजाती मुखार ताणें फांटे दवरले नात. पळय तो हुशार आसा. अशें नित्रांनी मोनजाती लाबानाक वेताल्यो आनी घटमूट मोनजाती जाकोबाक मेळटाल्यो. हे पोरी जाकोब भोव ग्रेस्त जालो. ताचे कडेन व्हड व्हड हिंड मात्र न्ही, साकरनी, करी आनी गाडवां आसलीं. लाबानान कितले प्रयत्न केल्या रे, कितले मोस करूंक प्रयत्न केल्या रे. आतां 6 वर्साच्या एक्स्ट्रा कामाच्या आखरेक जाकोब एक ग्रेस्त मनीस जाला. उडास दवरा, 7 वर्सां पयलें, 7 वर्सां उपरांत ಒಟ್ಟು 14 वर्सां लाबानाचो गुलाम जावन तो वावरला. आतां परतून 6 वर्सां तो लाबानाचो गुलाम जावन काम करता आनी आखरेक ताका संवसारी ग्रेस्तकाय मेळटा.
इतल्यार हो 30वो अध्याय आखेर जाता. मुखल्या अध्यायांत लाबानातावन जाकोब वेगळो जाता. तो अध्याय तुम्ही वाचून या. आम्ही तो स्टडी करूंक प्रयत्न करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळ्या बापा, आयच्या दिसा खातीर, आयच्या बायबल क्लासी खातीर तुका आमी अर्गां दिता. ह्या क्लासींत जे कितें आमी शिकल्या, जे कितें आमी जाणवाय जोडल्या, ती आमच्या काळजांत जोगून दवरूंक आनी ती आमच्या जिवितांत पाळूंक तुजें बेसांव आमकां दी. प्रत्येक जावन तुजो आदार मागोवंक, तुजें मार्गदर्शन जोडूंक, सदांच तुका दिनवाशी रावंक आमकां उदार मोन दी. जाकोब संपूर्ण बदलल्लो मनीस जावन पाटी आपणाच्या गांवाक वचूंक तयार जाला. आमी तुज्या संबंधांत येतना अस्कत आसता, स्वार्थी आसता, रागिश्ट आसता, फातकी आसता. तुज्या सळवळेन आमचें जिवीत बदलूंक, जिविताचें रुपांतर करूंक आनी नवो व्यक्ती जावंक आमकां तुजें बेसांव दी. ह्या दिशेन आमी करचें हर एक प्रयत्न, प्रत्येक जावन ही बायबल क्लास तुज्या आशिर्वादाची जावं दी. ह्या बायबल क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक कुडीच्या, मोतीच्या आनी आत्मेच्या भलायकेन तूं सांबाळ. तांची योजना पंथाक पावय, तांकां तुज्या गोपान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक तुमकां सुमेस्तां आमच्या सक्कड कर्मेलीत याजकाच्या नांवी ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आमचो मोग असोच आसूं. मुखल्या क्लासीन मेळया. तुमचें सर बरें जावं. देव बरें करूं.